Hello, this is Adeline and you're watching in Goa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant launched Goa's financial assistance scheme for setting up crab culture units under National Fish Farmers Day 2026 celebrations in Panjim. The program also saw the release of an aquaculture conference proceedings book and distribution of benefits to fish farmers and fishing communities under various schemes. आज ज्यो आमी दोन स्किमी लॉन्च केल्यो आणि ताज्या उपरांत आमी वेगवेगळे अजूनही प्रोग्राम्स लॉन्च करपाचे. एक फायनान्शियल असिस्टंट फॉर द क्रॅप कल्चर. आमी आतां पळयताले की कुल्ली कशा पद्दतीन बॉक्सांतल्यान आपुणूच देंवन गेली, बरोबर काय ना. तो क्रॅप कल्चर हांगा गोंयांत निर्माण जावचो हेच्या खातीर स्कीम नासली. म्हणून म्हाजें म्हणणें इतकेंच आसा, जी ट्रेडिशनली नुस्तें विकता ताज्या फुडल्या जनरेशनान नुस्तें पोसपाकूय लागचें. आमी एकदां पळयता की आमची जाणटेली आवय किंवा जाणटेली माय ही खूब वर्सां जाली नुस्तें पोसता, बट तिजें जनरेशन जर ह्या नुस्तें पोसपाच्या धंद्यात येत जाल्यार ताका डबल फायदो जावपाक शकता. कारण नुस्तें पोसता ती माय किंवा आवय दुसऱ्या कोणा कडल्यान तरी विकत घेता आनी मागीर ती बाजारात विकता. तेजेर तिका फक्त कदाचित म्हणजे आमी म्हणटा तशें 20% फायदो मेळटा आसत, बट तेंच जर आपुणूच केलें जाल्यार ताजेर फायदो ताका आनीक 30% म्हणजे 50% फायदो मेळपाक शकता. कारण व्हडल्या नुस्तेकारांक सारकें खबर आहा फुडें बसल्यात ते. त्या खातीर आमी जाका म्हणटा की हो फायदो आमच्या बारीक नुस्तेकारांक सुद्दां मेळचो म्हणून आमी क्रॅप कल्चर ही स्कीम इंट्रोड्यूस केल्या. फीश वेंडर म्हणून हे आमी सगळे एसिस्टंट तुमकां दिता, ताजो खूब बरो उपयोग तुमी सगळ्या जाणांनी करचो. आमी जी नॅशनल कॉन्फरन्स हांव आत्तां आमच्या फिशरीज मिनिस्टराक म्हणटालो, खरें म्हणजे आमी फीश फेस्टिवल करता. त्या फीश फेस्टिवलाक तुमी कोण केन्ना येवंक ना. येयल्या? थोडी जाणां येयल्या आसतली, सगळीं जाणां येवंक ना, बट आयज खूब मोठ्या प्रमाणात आयल्या. त्या खातीरूय तुमचें हांव अभिनंदन करता. कारण तेज्या पेक्षा म्हाका आयचो दीस चड म्हत्वाचो आसा, कारण तुमी सगळें नुस्तें विकपाचें सुद्दां आसा ती थंयच दवरल्या आनी सगळीं जाणां हांगासर आयल्या, तो खातीर आमकां चड म्हत्वाचो आसलो. म्हाज्या उलोवपाच्या उपरांत आमी म्हाका दिसता 9 स्किमीची सँक्शन लेटर्स दिवपाची आसा, वेगवेगळ्या पद्दतीची वेगवेगळ्या जाणांक. एक प्रधानमंत्री मत्स्य संपदेचें सँक्शन लेटर दिता. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हे प्रधानमंत्री जाल्या उपरांत तांच्यांनी बारीक मनशाचो विचार केलो, नुस्तेकाराचो केलो, शेतकाराचो केलो, भाज्येकाराचो केलो, दूदकाराचो केलो. ह्या सगळ्या जाणांचो विचार हो फक्त मोदीजीत केलो. दुसऱ्या तिसऱ्या हेज्या पयलीं केन्ना कोणी करूं नाशिल्लो. आनी ताका लागून एखादो जर ट्रॉलर घेता आसत किंवा एखादी इन्सुलेटेड व्हेहिकल घेता आसत किंवा एखादें नेट घेता आसत जाल्यार ताका 50% पर्यंत सबसिडी दिवपाचें काम हे मोदीजीत केलें. आनी आमच्या सरकारान ताज्या अंतर्गत तें सँक्शन लेटर दिता. ते प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना हाच्या अंतर्गत तें लेटर दिता. दुसरें, आमच्या सरकाराच्यो म्हणजे म्हज्या सरकाराच्यो वेगवेगळ्यो योजना आसा, तांची सँक्शन लेटर जेणी जेणी एप्लाय केला तेका तें सँक्शन लेटर मेळटलें. पण जेणी एप्लाय करूंक ना तांच्यांनी आयज पळोवन मागीर परत एकदां एप्लाय करचें. आमचे डिपार्टमेंटाचे मनीस BDOच्या ऑफिसान आसता आनी ते हे सगळे फॉर्म डिस्ट्रिब्यूट करून तुमच्या पर्यंत पावयता. पण हांवें आतां तांकां इन्स्ट्रक्शन दिला की जितके नुस्तेकार हांगासर आयल्या तांचें रजिस्ट्रेशन घेयात आनी तांकां कॉन्टॅक्ट करात की तांकां स्कीम आमी खंयची दिवपाक शकता हाज्या फुडें, की तांकां स्कीम दिवची. कारण आतां दिता आसतना तेंचें नांव नंबर सगळें घेवन फुडले फावटी तुमकांय बी अशाच पद्दतीच्यो 100% लोकांक सगळ्यो स्किमी मेळपाक जाय, सगळो फायदो मेळपाक जाय म्हणून आमच्या सरकाराच्यो स्टेट सँक्शन स्कीम लेटर आमी डिस्ट्रिब्यूट करतले. फीश वेंडिंग किट्स फॉर द फिशरमॅन, वेगवेगळे किट्स, नेट आसतले आनी कितें आसतलें तेंय बी आमी हातूंतल्यान डिस्ट्रिब्यूट करपाचें आसा. आनी हे सगळें करता आसतना धाकटे बोट ओनर आहा हांकां एकदां रिस्क आसता समुद्रान वचपाक. ते लायफ जॅकेट हे दिवपाक जाय. तें जॅकेट आनी वीथ द इन्सुलेटेड बॉक्सीस जे धाकटे फिशरमॅन बारीक बोट घेवन वयता तांकां आमच्या सरकाराच्या वतीन आतां दिवपाचें आसा. आमी अखिल गोमंतक हारकरी संस्था म्हणजे गेले ते म्हाजे कडेन फाटले फावटी 2-3दां येताले. हारकरी समाजाचे सगळे लोक म्हणजे ते नुस्तें काडटा मडकय पासून ते हेवटेन पेडण्या पासून. खूब तेंप जालो तांचो वेगवेगळे विशय आसलेले, म्हणजे तेंचे रजिस्ट्रेशनी पासून ते हें.
कारण हे बारीक लोक आपल्या पोनेरान वचप आनी हार मारून ते नुस्तें काडप तांकां परमनंटली रजिस्ट्रेशन दिवपाचें काम सर्टिफिकेट म्हणजे ताजें म्हणणें आमी म्हणटा कितले लोक आहा काय विचारलें हांवें ताका तर म्हणालो 150 एक्टीव आसा आनी दोतोर तूं म्हणालो सर्टिफिकेट दीत जाल्यार आनीक 400-500 तरी येतले मागीर सर्टिफिकेट जाय म्हणून बट खरे आडकरी आहा पळय न्ही त्या सगळ्या जाणांक सर्टिफिकेटी दिवपाचें आमी थारायला त्या खातीर तुमच्या गांवांत जर अशे हारकरी आसत जाल्यार त्या सगळ्या हारकऱ्यांक सांगात हे कित्याक करता हांव कारण हे ट्रेडिशनल बिजनेस हो जिवंत उरपाक जाय कारण हांव जेन्ना स्वयंपूर्ण गोंय म्हणटा तेन्ना खरो स्वयंपूर्ण गोंय कोण करता तर आमचे नुस्तेकार भाव करता दूदकार भाव करता शेतकरी भाव करता हे स्वयंपूर्ण करपाचें काम जे आसा हे सातत्यात गोंयकाराक करता म्हणून हांव तुमचें अभिनंदन करतात आनी हारकरी संस्थेक तांची परमनंटली सर्टिफिकेट दिवपाचेंय काम आमी करता आमी टॅड इन्स्टॉलेशन सर्टिफिकेटूय दिवपाचें म्हणजे आमी जे नुस्त्याक भितर वता तांकां आपूण जर त्रासान पडलो जाल्यार ते फिशरीज डिपार्टमेंटाक रोखडे कळपाक जाय म्हणून ताका जो पॅनीक बटन आसता म्हणजे ते इन्स्ट्रुमेंट आसा जेणे करून जर दर्यान आसली होडी जाल्यार सुद्दां ते आमकां डिपार्टमेंटाक कळपाक जाय तो टॅड इन्स्ट्रुमेंट बसोवपाचें काम हे आमच्या फिशरीज डिपार्टमेंटाच्या वतीन करता आमी तुमी आतां पर्यंत नुस्तें फक्त वताकूच सुकयताले बट तेंय बी आतां सोलर ड्रायर म्हाका दिसता आज कितल्या जाणांक दितले खबर ना म्हाका एका ग्रुपाक आज दिवपाचें थारयलां ट्रायल बेसिसाचेर म्हणजे सोलर ड्रायरान तुमचें नुस्तें सुकोवपाचें जर पावसांनी नुस्तें उरलें जाल्यार तें सुकानासलें बट तें सुकोवपाचें काम हे सोलर ड्रायराचेर जातलें आमकां फक्त वताक घालपाचें गरज ना म्हणजे तें सुकें करूनय मागीर पॅकींग करून आनी ब्रँडींग करून आमी तें विकूं येता तेंय काम आमच्या डिपार्टमेंटान आत्ताचें सुरू केलां इन लॉंग फुडले फावटी उरलेल्यांकूय बी अशा पद्दतीचे सोलर ड्रायर जाय तांकांय दिवं येता फुडल्या वर्सा दिवपाक जाय जाल्यार फुडल्या वर्सा म्हजेंच सरकार येवपाक जाय काय नाका मागीर येवपाक जाय जाल्यार नेटान धाडयो मरांनी दुसऱ्या सरकारान दिला केन्ना म्हाज्याच सरकारान दिला मागीर येवपाक जाय न्ही सरकार म्हाज्या बरोबर नेटान घोशणा दिया तर नेटान घोशणा दिया भारत माता की दोन्ही हात वयर करून भारत माता की वंदे आमचेच सरकार येवपाक जाय कारण ते खरे नुस्तेकारा खातीर काम करता म्हणून अशा पद्दतीचे हे अजूनय बी वेगवेगळ्यो फीश फार्मर सर्टिफिकेट ह्योय दिवपाच्यो आमच्या सरकारान थारायल्या